गायन करुया A5 आत्म्या सोतान बाबा. मोगाच्या बणिबानो सगल्यांक तुमकां ह्या नोवेनाक माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय मारये भाशेन कुटुंब क्रिस्ती मुखी तत्वां करून हाडटा तेन्ना जेजूचे पवित्रपणाचे आमी गोवाय. आनी आयज ह्या नोवेनाची मांडावळ करतात. विराबाट, आल्माबाट, चावडेर आनी नावता ह्या वाड्यांतली भाव भयणां. रोशें आसतना लेब्रामेन सायबिणीन तांचेर भरपूर आशिर्वाद जायती देणी आनी बरी भलायकी फाव करूंक म्हण ह्या मिसांत आमी मागुया. आमचे मदेगांत आसा फादर अगुस्तीन आल्फोन्सो. लोटले फिरगोचेन पातकूर कसो तो वावुरता आनी आयज ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आनी मिसाची भेट तो समोर उमतलो. रोशें आसतना पादविकाराच्या नांवान फादर एफेमियान आनी तुमच्याय सगल्यांच्या नांवान हांव फादर अगुस्तीन हांकां माये मोगाचो येवकार दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी बाबांनो, क्रिस्ती तत्वांनी आमचो कुटुंब बांदून हाडूंक सायबीण माय भाशेन आमी आमच्या कुटुंबान पवित्रपणान जिवंक आनी गोवायकी दिवंक आयचो विशय आमकां आपयता. हे मनान धरून बावार्थान आनी बोरवशान ह्या समरमणेंत आमी वांटो घेवया. जायते फावटी आमच्या कुटुंबान मागण्या वरवीं देवाताय आमचो संबंद जोडूंक आमी चुकल्या. एकामेकाक मोगान सोसूंक, बोगसोणें दिवंक, कुटुंबीक जिवीत बांदूंक जायते फावटी आमी फाटीं उरल्या. असल्या आनी हेर चुकीची ह्या वेळार दूख धरुया. देवा लागीं बोगसोणें मागुया. बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागीबोन सदांच साकवार मारयेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आमकां जाय ते वेळार सायबीण मायचे मजतीन देवा लागीं मागुया. किरीत भाशेन आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया. सर्वेस्परा देवा, भोव बागीवंत आंकवार मारयेक आज आमी भक्तीन वर्णितांव. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशीच तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक आमकां कुरपेन भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्योंत पावलून तिताकान बरयलोले चिटी वेलें वाचप.
पावलू देवाचो सेवक आनी जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत ही चीट बरयता. देवान विचून काडलोल्याचो भावाट आनी खरे भक्तीक पावलोल्या स्वताची वळख वाडोवंक आनी तांकां सासणाच्या जिविताचो भरवंसो दिवंक म्हाका नेमला. पोट मारिनात त्या देवान सबार शेकड्या आदीं हें जिवीत बसायलोलें, पूण ताचो पुरतो वेळ पावतोच देवान आमच्या तारकान घाल्ल्या कायद्या प्रमाणे म्हाका करूंक लायलोले परगटणे उद्देशी ताणें आपली येवजण उक्ती केली. आपल्या एकल्याच भावार्थान म्हजो खरो पूत जाल्ल्या तिताक देवान बापाची आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती मागता. ताका क्रिंतान फाटीं दवरून हांवें येवचें कारण हें तुंय उक्तें उणें कितें आसा तें तुवें थाऱ्यार घालचें आनी हांवें ताका करूंक लायलां तें मनांत दवरून दर एका शारांत ताणें वडीत नेमचें. जण एकलो गुन्यांव नासलोलो एकूच पावट लग्न जाल्लो ताचें भुरगीं जावंक जाय. भावार्थ आनी तीं पांपरेल वो आडपड नासलोली म्हूण कोणेंच तांचेर आड जावंक जाय न्हय. घर वो रागिश्ट वो सेवकार न्हय मारकर वो दुडवांचे आशेचो, पूण हेरांक आपल्या घरांत घेवन ताचो परमोस कोत्ता तसलो भलेपणान भरलोलो, मर्यादीक प्रमाणीक भक्तीवन आपणाकूच धर्मांक जायनात आसलोलो. शास्त्रां प्रमाणे भावार्थाचो निरोप गोड सांबाळटा तसलो ओपूट साक्षी शिकवण दिवंक हेरांक उपदेसूंक शकता आनी तिचेर हाड उलयलोल्या कोडे विवाडूंक जाणा तसलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. जबाब असल्या मनशां सर्वेस्परा तुजेच मुखार पळोवंक आशेता. आनी एकदां म्हणुया, असल्या मनशान सर्वेस्परा तुजेच मुखार पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडलोल्या ताचेंच तिकाण उदकाक वयर तीर कोन्न दवरलां. जबाब असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजेच मुखार पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत ताचे पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तू लोबडना तसल्याच मनशांक. जबाब असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजे मुख पळोवंक आशेता. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताचे सर्वंडारा देवाची कृपा असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजेच मुखार पळोवंक आशेतात. जाकोबाच्या देवा. जबाब असलीं मनशां सर्वेस्परा तुजेच मुखार पळोवंक आशेता. उद्गार
सुरविस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमिया जेजून आपल्या शिसांक म्हळे वायट देखी येवच्यो नात अशें जावं नजो पूण ज्या मनशा उदेशी त्यो येयत ताचे कोटा ह्या सुपुल्यांतल्या एकल्याक ताणें वायट देख दिल्ले परस ताच्या गळ्याक दात्याचे पेड बांदून ताका दोरयांत उडयलो जाल्यार ताका अदीक फायद्याचे तुमी चोतराय धरात तुजो भाव तुजेर चूक करीत जाल्यार ताका बोबाट कर आनी तो तीच चूक धरीत जाल्यार ताका बोगोस आनी तो तुजेर दिसाक 7 पावटी चूक करीत आनी 7य पावटी तुजेशी परत येवन म्हजो गुन्यांव जालो अशें म्हणत जाल्यार तुवें ताका बोगसूचो धर्मदुतांनी सोमयाक म्हळें आमचो भावार्थ वाडय तेदना सोमयान म्हळें सासवाच्या कोणे येदो तुमकां भावार्थ आसलो जाल्यार उमटोन दोरयान वचून उबे जा अशें ते तुतीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातें आनी तें तुमचें आयकोतें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वखणी तुका क्रिस्ता आमचो कुटुंब रूपकार पवित्र त्रित्वेचो जे भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तांचो एकचार आसा तेच भाशेन आमच्या कुटुंबाचो एकचार आसूंक जाय आमचो कुटुंब रूपकार पवित्र सोबेचो जे भाशेन जेजू आनी पवित्र सोबे मदें मोगाचो संबंद आसा तेच भाशेन आमचे मदें आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या मदें मोगाचो संबंद आसूंक जाय आमचो कुटुंब नाजारेच्या कुटुंबाचो रूपकार जे भाशेन मारिया जुजे आनी जेजू शांतीचें जिवीत जियेलीन शांतीचे रूपकार जाले तेच भाशेन आमच्या कुटुंबांतल्यान शांतीचें जिवीत निर्माण जावंक जाय मोगाच्या भयणी बाबांनो मोग शांती आनी एकचार जावन आसात क्रिस्ती तत्वां ह्या क्रिस्ती तत्वाच्या सुतांनी आमी आमचो कुटुंब बांदून हाडूंक जाय आनी जेन्ना आमी आमचो कुटुंब ह्या शेगुणांनी बांदून हाडटा तेन्ना आमी आमच्या कुटुंबीक जिवितांतल्यान जेजूक गोवायकी दिवंक पावता तोच ह्या नोवेनाचो विशय आनी आयच्या सेवा धर्माचो सार एका कुटुंबाची खबर तुमकां सांगता एक धाकटो कुटुंब आवय बापूय आनी भुरगो नवोच काजारी भुरगो तो कुटुंबान सगळें बरें चलतालें सासूमाय आनी सुने मदें बरे संबंद आसले सगळीं वाकाणटालीं पूण एक दीस एक धाकटीशी मिसअंडरस्टँडींग गैर संबंद घडलो आनी ह्या गैर संबंदाक लागून आख्खो कुटुंब मोडलो कितें घडलें काय सून मातशी पिडेंत आसलोली त्या दिसा मायन सासूमायन म्हळें बाय कितें गो आज आख्खो दीस रुमानूच रावपाचें आपली माय सासूमाय आपणाक समजूंक जाय अशें सुनेक दिसलें सून बेजार जाली हांव सदांच काम करतां सदांच वावर कोत्ता आनी आज हांव मातशी बरी ना देखून सासूमायने भाशेन म्हणप घोव घरा आयल्या उपरांत घोवाक सांगलें मातशें घरांत उचामळाय जाली सासूमायच्या काळजाक लागलें बेश्टें म्हळें कशें जालें तिका आपलें दूख शेअर करूंक आपली शेजान्नीक इश्टी नासली तिचे थंय वचून ही दुखाची खबर सांगली आनी कुचांबळाय घरांतल्यो खबरो काडून भायर वचून सांगता मोगाच्या भयणी बाबांनो मोवाळ उतरां आसलीं आतां मोवाळ उतरां नात तीं उतरांक कांटे फुटले शांतीचें वातावरण फामिलींत उत्पन्न आसलोलें
आतां कुटुंबांच्या इफेन जालां उजो पेटलेलो आसा. काय बरो त्या कुटुंबान एकचाराचें नातें आसलोलें. आतां तें एकचाराचें नातें ना, दुर्गां पडल्यान, शिमो मारल्यात वेगळोचाराच्यो. एक धाकटीशी मिसअंडरस्टँडींग गैरसमज आख्खो कुटुंब पेड्यार केलो. कुटुंबाचो मोग, शांती आनी एकचार जो आसलो तो तोडून उडयलो. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितान असल्यो वस्तू आमच्या कुटुंबान घडल्या आसतल्यो आनी तुमकां ह्यो खबरो बऱ्यो खबर आसतल्यो. धाकटीशी कुस्कुटा इतली वस्त सगळें जिवीत, कुटुंबीक जिवीत पेड्यार करता. मोगाच्या भयणी भावांनो, कितें ह्या समाजान आसा जे आमचें कुटुंबीक जिवीत जिवंक आडकोडीचें जाता. जायते फावटी आडकोड कशी दिसता, जायत्यो वस्तू आसात आनी तुमी जाणात. पूण एकूच वस्त हांव सांगूंक सोदता आयच्या दिसा, जी कुटुंबीक जिवीत जिवंक म्हाका दिसता आडकोड जाता. कुटुंबीक तत्वां, क्रिस्ती तत्वां आमच्या कुटुंबान जिवंक एके भाशेन आडकोडीचें जातात. ते म्हणजे मास मिडिया. मास मिडियाक जेन्ना आमी एटॅच जातात तेन्ना सगल्यो घडटात. मास मिडिया वायट न्हय, पूण जेन्ना हांव तातूंत एटॅचमेंट दाखयता परतून परतून तेन्ना वायट घडटा. आमचे तियात्र, आमची कोंकणी कांतारां, आमची चलचित्रां, मुवीज जावन आसा, दे वर रिफ्लेक्टींग वॉट इज हॅपनिंग इन द सोसायटी. समाजान घडटा तें तुवें दिश्टी पडटालें. पूण आज जे आमी सिरियल्स पळयता, प्रोग्राम पळयता टीव्हीचेर, तातूंत परतें घडटा. दे इन्फ्लुयन्स आवर सोसायटी. हांव खबर सांगूंक सोदता, ते प्रोग्राम सिरियल्स येतात न्हू, केन्ना सुरू जातात ते सांजेच्या 7-7:30 सुरू जातात. आयमोरी वक्तार सुरू जातात आनी 11 पासून चलतात. सिरियला फाटल्यान सिरियल येतात आनी आमी बसून चोयताय थिंगा. म्हाका दिसता हे प्रोग्राम जे चलतात, सिरियल चलतात, थोड्या प्रमाणान तरी, हांव म्हणना टोटल 100%, पूण थोड्या प्रमाणान तरी आमच्या कुटुंबाचेर ताचो इफेक्ट जाता, इल इफेक्ट जाता म्हणूंक जाता. थोड्यो वस्तू सांगता हांव पळयना, पूण जेन्ना घराब येता तेन्ना नदर पडटा. आनी ह्या प्रोग्रामान कितें चडशे फावटी आसता, पयली वस्त नाड बूद दिवपी आसता. खंयचोय सिरियल चोय तुमी, एकलो मनीस थंयसर आसता नाड बुदीचो, आनी चडशे फावटी कोण दाखयताय, एक बायल आसता. आनी ती बायलेक बरें बॅकग्रावंड म्युजीक आसता. ती येयली मागीर बसोन चोयताय, ती गाडी लेगून माताय तांकां. ती येयली म्हणजे पाडबूद दिताय आनी तांकां रोखडें कळटा खंय कितें घडटा. ती पावताय थिंगा. एक नाड बुदीची बायल थिंगा आसताच. दुसरी वस्त ह्या सिरियलांनी हांवें पळयलां, गॉसिप चलता. म्हणजे हेची खबरो सांग तेका संवसांनी, ते मागीर तेका सांगता. मागीर आख्खो संवसार घडटा पूण घरान मायक खबर आसना. तशें आनी जाता, गॉसिप चलता. तिसरी वस्त ह्या सिरियलांनी आमी पळयता, इलॉजिकल आनी सायंटिफीक म्हणटा तें कांय ना. तकलेन गुळी मारली, काळजां गुळी मारली, मन नाय, परतून जीत जाताय. देवा उलो मारताय, मेल म्हणटो आनी रोखडें जीत जाताय. सायंटिफीक ना भितर, लॉजीक ना भितर, ती कितलेय फावटी मरो परतून उठटाय. तें चलता प्रोग्रामान. चवथी वस्त रडणे आनी पिरगोणे, सदांच तेंच. एक धाकलोसो इन्सिडंट, रोडटा आनी अर्देवर काबार कोता. रडणे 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 आनी पिरगोणे आनी मागीर कुटुंबान तेंच कोताय. मातशें कितें जावं रडो कमेस, मातशें कितें जावं गॉसिप कमेस, मातशें कितें कमेस जावं नाडबूद दितात. जें कितें प्रोग्रामांनी वा सिरियलांनी कोत्तात तेंच आमी जिवितान कोत्तात, कुटुंबान कोत्तात. पांचवी वस्त हाय लायफस्टायल. तेंच्या भुरग्यांक बी पळय, तांकां पळय कितले भांगार घालून आसतात. भांगारू घालून न्हिदताय आनी भांगारू घालून उठटाय. आनी आमची मागीर भुरगीं पळयतात, मामी प्रोग्रामांतलीं भुरगीं काय बरीं, मामीन मागलें दिलें, ती रडली दिलें, आनी आमची भुरगीं तशेंच कोत्तात. हाय लायफस्टायल दी प्रिफर. सवी वस्त रिवेंज. मुवीन जावं ती सिरियलांनी जावं रिवेंज घेवप गरजेचें. ती 7 वर्सां जावं 10 वर्सां जावं येताय परतून येताय. मारल्यार लेगून जीत जावन परतून येताय. हाड दोत्ताय अशें, अकलो घाताय अशें, आनी 10 वर्सांनी बी परतून येताय. रिवेंज घेवपाक, मोग दाखोवपाक कोण येना, रिवेंज घेवपाक येताय. आनी आमचे फॅमिलीन मागीर तेंच कोत्ताय. ती म्हाका म्हणलें राव, ते प्रोग्रामान केलें ते भाशेन कोत्तली, ते प्रोग्रामान केलें ते भाशेन जातोलें. रिवेंज घेवंक वावुरताय.
आनी 7वी वस्त एक्स्ट्रा मॅरिटल अफेअर खंयच्याय सिरियलांचो हे एक बायल आनी कोणा बरोबर एक दादलो आनी कोणा बरोबर आनी दे मॅनेज देयर लायफ घरूय सांबाळटाय तांकांय सांबाळटाय आनी आमकां दिसता ते आनी कोण ना जाल्यार कितें जाता ती कोताय आमी कोताय एके भाशेन वॅल्यू जावन गेला कितेंय केल्यार प्रॉब्लम ना हें मॅनेज करपाचें तें मॅनेज करपाचें थिंगाय पयशे मोडपाचे हिंगाय पयशे मोडपाचे वी मॅनेज नो थिंग्स असलो एटिट्यूड येता मागीर मोगाच्या भयणी भावांनो ह्यो बारीक बारीक वस्तू ज्यो आमी पळयता तांचो इफेक्ट आज आमच्या कुटुंबांनी भितर सरलेलो आसा आनी घडये हाका लागून इल्ली इल्ली जी तत्वां क्रिस्ती तत्वां मूल्य आमच्या कुटुंबान आदी आसली ती खंय तरी नाच जावन गेल्या हें आमी भायलें जिवीत पळयलें पवित्र सभेची शिकवण कुटुंबा विशीं कितें सांगता पाप साहेबान फाटल्या वर्सांनी बरयलें आमोरीस लेतित्सिये काय बरो पाप साहेब म्हणटा एका कुटुंबाचो हेतू जावंक जाय देवाची खोशी सोदून काडूंक आनी देवाची खोशी सोदल्या उपरांत तेच दिशेन वावरूंक आख्खो डॉक्युमेंट पाप साहेब आवय बापायन भुरग्यांनी कशे तरेन बरोबर बसोंक जाय मागणें करूंक जाय जेवंक जाय बरे तरेन बारीकसाणेन ह्या डॉक्युमेंटान पाप साहेबान फामिलीच्या जिविताचेर उजवाड घातला गावदियम एट स्पेस पयलीच वळ म्हणटा फॅमिली इज अ कायंड ऑफ स्कूल ऑफ डीप ह्युमॅनिटी फामील खोल मनीसपणाचें लिसांवाचें इस्कॉल आमचे फामिलींतल्यान भुरग्यांक मनीसपण कितें बेजीक एटिकेट आमी शिकूंक पावूंक जाय लुमेन जेन्सियोमो आनीक एक डॉक्युमेंट म्हणटा फामील जावन आसा घरगुती पवित्र सभा दुसऱ्या उतरांनी इंग्लीश भाशेन डॉमेस्टीक चर्च एक बावार्थाचे पावणे जंयसर बावार्थ केल्लो वता आनी आवय बापायन भुरग्याक हें आपोवण्याचें जिवीत हांगासर केल्लो वता आनी आवय बापायन तें वाडोवंक जाय क्रिस्ती तत्वां मूल्यां भुरग्यांक दिवंक जाय पवित्र सभेची शिकवण आमकां उलो करता पाप साहेबान ह्या वर्सा गोल्डीक चीट बरयल्या तुमी म्हजे गोवाय आनी पाप साहेब दर एके फामिलीक जेजूचो अणभव घेवन जिविताची नवसरणी करून आमी एक फामील कशी गोवाय जावंक पाप बिस्म साहेब आमकां आपयता बिस्म साहेबाची उतरां आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी वचूंक जाय मोग शांती आनी एकचार एक वांगड्याच्या जिवितांतले स्पश्टपणी दिसून येता तेन्ना आमचे कुटुंब क्रिस्ती बावार्थाचे पोरजोळीत साक्षीदार जावंक पावतले बिस्म साहेब लेगून आपले चिटींतल्यान कुटुंबीक तत्वां क्रिस्ती तत्वां आपणावन आमचे जिवीत जेजूचे गोवायकी जावंक तयार करूंक आमकां उलो करता मोगाच्या भयणी भावांनो देवाचें उतर आमी आयकलां देवाचें उतर होच संदेश आमकां दिता पयलें वाचप बागेंत पावलो तिमोथाक बरोवन म्हणटा निमाणी उतरां आमी सगळीं भोलेपणाची जावंक जाय मर्यादेची जावंक जाय भक्तिवन जावपाक जाय एकामेकाक आमी दोमावंक उपकारना बागेंत पावलो सांगूंक सोदता ताची सांबरी केली जाल्यार मोग शांती आनी एकचार हेतून आमी आमच्या जिवितान आनी कुटुंबीक जिवितान क्रिस्तांव कशी जियेल्या जाल्यार आमचो कुटुंब आनी पवित्र सभा जिवाळ जावंक जाता जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत उगडास कोत्ता गुन्यांव कोत्तल्यांक बोगोस बोगसुणेतून आमच्या कुटुंबीक जिविताचें एक तत्व जालें जाल्यार म्हाका दिसना कितेंच वायट आमच्या कुटुंबान येतलें म्हूण मोगाच्या भयणी भावांनो एक बरो शेगूण कुटुंबान जे सगळे कुटुंब सगळे शेगूण कुटुंबान परतून येतले बोगसोणे दी मोग परतून येतलो बोगसोणे दी शांती कुटुंबान येतली बोगसोणे दी फामिली मदें एकचार घडून येतलो मोगाच्या भयणी भावांनो पवित्र सभेची शिकवण आमी नियाळ्ळ्या देवाचें उतर आमी पळयलां आयच्या समाजान घडटलें वायट आमी पळयलां ती घडणी हांवें तुमकां सांगल्या कितल्यो वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात जाल्यार आयच्या नोवेनाचो जाबाब कसो आमच्या जिवितान आमी कितें घेवन वचुया 3 वस्तू सांगता आनी ह्या 3 वस्तूक एक खुणा दिता आमचो कुटुंब व तुमचो कुटुंब एक दिवो कसो पळयात आनी ह्या दिव्यान घालात तेल तुमी मोगाचें कशे तरेन घालतल्यात लेट अस एप्रिशिएट हें उतर उगडास दवरात ह्या दिव्यान तर मोगाचें तेल घालतल्यात लेट अस एप्रिशिएट आवय बापायन एका भुरग्यांक एप्रिशिएट करूंक जाय कितें बरें केलें जाल्यार
भुरग्यांनी बरें जेवण आवयन रांदलें देडी वावर कोत्ता एप्रिशिएट करूंक जाय हे भाशेन मोगाचे संबंद वांटले हे मोगाचे तेल आमच्या कुटुंबाच्या दिव्यान आमी घालूंक पावतले हांव दुसरें तेल आमच्या कुटुंबाच्या दिव्यान आमी घालूंक जाता तें शांतीचें कशे तरेन घालूंक जाता लेट अस कम्युनिकेट पयलें एप्रिशिएट दुसरें कम्युनिकेट करूंक जाय जायते पावटी गैरसमज घडटा हांवें तुमकां ती पयली स्टोरी सांगलोली गैरसमज घडलो कुटुंब मोडलो कुटुंबान आमच्या गैरसमज घडटलो दर दिसा जातलो तसल्या वेळार संवाद करूंक जाय कम्युनिकेट करपाक जाय अशें जालें तशें जालें सॉरी थँक्यू अशीं उतरां येवंक जाय कम्युनिकेट करूंक जाय तेन्नाच की शांतीचें तेल आमच्या कुटुंबाच्या दिव्यान आमी घालूंक पावतले हांव आनी तिसरे सुवातेर आमच्या कुटुंबाच्या दिव्यान एकचाराचें तेल आमी घालुया कशे तरेन लेट अस एसिमिलेट म्हणजे दुसरो मनीस कितें सांगता दुसरो मनीस कितें उलयता दुसऱ्या मनशाची कल्पना आनी चिंतना कितें फामिलीन अंडरस्टँड जावंक जाय कितें म्हणूंक सोदता तें समजूंक जाय तेन्नाच की एकचार कुटुंबीक जिवितान घडून येतलो मोगाच्या भयणी बाबू लेट अस एप्रिशिएट लेट अस कम्युनिकेट एंड लेट अस एसिमिलेट वॉट दी अदर वॉन्ट टू से तेन्नाच की मोगाचें शांतीचें आनी एकचाराचें तेल आमच्या कुटुंबाईक जिवितान घालून आमचो कुटुंबीक जिवीत आमी परसोळीत करूंक पावतले कुटुंबीक जिविताच्या तत्वा वरवीं आमी जेजूक गोवाय दिवंक पावतले हेंच करूंक सायबीन माय आमकां आदार आनी बळ दिवं उबी रावया आमचो कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी निटोवन परसोळीत गोवाय आमी जावंक देवाच्याच आदाराची आमकां गरज ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी कुटुंबा सवें सदांच हुस्को दवरून क्रिस्ताच्या तत्वांनी आकारून हाडटा आनी घडटा तो आदार सवकार कुटुंबा सवें दाखोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया गोंयच्या सरकारान खोर्जेचो ताळो आयकून घेवंक कसलेय थाराव घेवचे पयलीं खोर्जेक फायद्याक पडटा जाल्यार नियाळून तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या कुट्टाळचे क्रिस्ती कुटुंबां मोगाचे एकवटाचे आनी विस्वाशीपणाचो रूपकार जावंक आनी कश्ट त्रास आनी पिडे दुखा वेळार भावार्थान गोड रावून पवित्रपणान वाडोवंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया दोयाळ बापा ती मागणिया सुर्गीच्या दोयाळ बापा खालत्या काळजान तुजे मुखार आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो दवरल्यात तुजी खुशी जाल्यार आनी ह्यो गरजो आमकां फावो जाल्यार दी म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन पिठोनी वेळार गायन करुया C4 आसा जेजू आसा जेजू आमची बातम्या धुवून काढू निर्मळ तुका
मोशा बाबा भयणानू मोशान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताची आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोषान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासोक ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पितांव आनी तुज्या हातांतली परतून घेतांव. ताचे वरवीं आमी सायबीण मायचे विणवणेंत तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस आमी बरो म्हूण मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतां इबातां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसलोले निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वर्णिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांची सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
रक्ताचो घोट परगटुया Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu nowia niedolo, Jesu nowia niedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सुर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची ही वेदी भोंवतणी ह्या मिसांत आजीर जाल्ल्याची तया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागीवोन जुझे बागीवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून बऱ्या क्रिस्ती शेगुणा वरवीं आमचो कुटुंब आमी आकारून हाडूंक जेजूनूच शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ मागून म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळडेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सुर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां ताची उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रसवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सव्य आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ओ जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूक शेवतात आमचे कुटुंबीक जिवीत पवित्र करतात ती आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली गायन करुया D6 भावा भयणी आमी सगलीं
आमचो बापूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेले तुमी कोता तितले कोणे सांगता म्हाका पावले. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सुर्विस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बागिवंत आंकवार मारयेचो उगडास करून सुर्गीचे जिवीत दितोल्या जेवणान आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मारयेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्ताच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सुर्विस्पूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. क्रिस्ती तत्वांनी कुटुंब आकारून हाडूंक वचून यात त्या जेजूच्या बळान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. खेरीतपणी आयज ही माडावड केल्या विराबाट आल्माबाट चावडेर नावता हांकां आमी कालजंतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी लिव्रामेंत सायबिणीन तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमी मागता. फाल्यां मांडावड करूंक आसात थाना आनी इगोर्जेचो वाडो. पाद विगाराच्या नांवान, फादर एफिमियान हाच्याय नांवान आनी तुमच्या सगळ्याच्या नांवान फादर अगोस्तीन आल्फोन्सो हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. कारण आयच्या दिसाक हांगासर येवन ताणें देवाच्या उतराचेर बरे भशेन आमकां मोडणी करून दिली ह्या बसत. फाल्यांच्याय दिसाक तो येवचो आसा म्हणटूच तांकां आमी बरो येस आवडयता. Livramento saibini amche pasot vinoti kor.
क्रिस्ताचे बसवणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सोर पोरवेदार देवा, भोवपाक घेवन तांक परमारची शेकाय आमकां फाव केल्या देखून आमी संत आसता. हे मोगाला वयची विनोदीन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे नांवी. आमेन. देवाचो आदार आसून सदां काल आमचे दाय. आमेन. आमची राणी तू